Giving the wrong decision to the locals. They didn't check the proper survey number by the all chemists, and they're making the false allegation on the people of Agonda, and they're trying to seal the own houses of our land that we are staying from 1966 here in Wall of Raman. Kindly noted that the CM please take the necessary action on these matters as soon as possible. Are you running the commercial activities over here? If we are running the commercial activities, we are paying all the licenses to the government, fees and everything we are paying here. Please kindly notate the CM of these matters. Okay, what is the request now? Request is to discharge for everyone, those the citizen of India and citizen of Goa, kindly requested CM to discharge for everybody. काणकोण तालुक्याच्या आगोंद बिचाचेर कासव संवर्धन बीच म्हूण तो रिजर्व आसा आनी ताका लागून कोणे तरी हायकोर्टान एक पिटिशन घाल्लें की जी काही घरां आसात काही टुरिस्ट रावतात ती डेमोलिश करची म्हूण आनी ताजे नंतर हायकोर्टाची एक ऑर्डर आयल्या की 67 घरां जी आसात ती सील करची म्हूण आनी ताका लागून काणकोणची ऑथॉरिटी मामलेदार कलेक्टर BDO तांणी आज येवन लोकांचे जे हे आशिल्ले ते सील केल्ले आसात त्याच बरोबर नळाचें कनेक्शन लायटीचें कनेक्शन तें बी तोडलां पूण काही कडेन असो सूर आयलो की जेन्ना हांगा इलिगली एक्टिविटीज चलताली तेन्ना ऑथॉरिटी खंय गेल्ली काय म्हूण खरें म्हणटा जाल्यार इलिगली एक्टिविटीज चलता तेन्ना जी आमची ऑथॉरिटी आसा तेन्ना तांणी ताचेर कडक एक्शन घेवपाक जाय की बाबा हांगा अशें आसा की हांगा त्यो बिल्डिंग्यो बांदपाक जायना किंवा CRZ MPZान पडटा पूण एकटो बांदता तेन्ना कोण तेन्ना दुसरो बांदता तेन्ना तेन्ना तिसरो बांदता आनी अशी करून एक व्हडली लायन जाता आनी तेन्ना कोण तरी कोर्टान वता आनीक हे सील करपाचें खंय तरी ऑर्डर येता आयली म्हूण वायट न्ही पूण खूब लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या की कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती तेन्ना खंय उरता काय म्हूण जेन्ना CRZान बांदपाक जायना MPZान बांदपाक जायना कासव संवर्धन बीच आसा थंय बांदपाक जायना जेन्ना खुलेआम बांदकाम चलता तेन्ना जर ऑथॉरिटीन आडयत जाल्यार खंय तरी हें स्टॉप जाता पूण एकटे आडयल्लें आशिल्ल्यान दुसरें करता आनी अशी ही लायन जाल्ल्यान लोक आतां म्हणटात की ऑथॉरिटीचेर बी खंय तरी कारवाय जावपाक जाय कारण तांणी त्या टायमार जर स्टॉप केलें आयज अशें जायनाशी म्हूण इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गोवाकार काणकोण.